हांव विचारपाक गेलो जाल्यार कितें जालें, विचारपाक गेलो जाल्यार तो पीएसआय जो आसा तेच्या स्टाफान म्हाका सांगलें अशें अशें जालां. सो हांव पीएसआय कितें आसा म्हणून पीएसआय विचारपाक गेलो, सायब म्हणलें कितें जालां? तो म्हाका टावटींग म्हणपाक लागलो. टावटींग विचार करता म्हणलें, टावटींग नॉर्मल रोडार टावटींग करना म्हणचें. तूं आपल्याक शिकयतलो म्हणपाक, तूं आपल्याक कायदो शिकयता, तूं कोण, तूं कित्याक येयला म्हणपाक, तूं वच मुखार पोलीस स्टेशनार, तुका लागना म्हणपाक. आमी लोक म्हज्या फ्रेंडाचे स्टाफ म्हणून हांव आयलो जाल्यार तूं ना, तूं वच म्हणटा, तूं वच वच कंटिन्युअसली वच म्हणटा. आमी पोलीस स्टेशन कोणाचें, कोणाच्या बापाचें अशें उतर आयलें जाल्यार ताणें काळ्यान झण्ण मागीर थापट मारलो. थापट मारलो तो मारलो. Then I started going out of the police station. म्हाका घट धरून व्हरून भितर डिटेन केलो, म्हाजो मोबायल काडून घेतलो. म्हणजे इतलेंच म्हणणें की हांव I could bear it, I being healthy हांव बेर करपाक शकलो जाल्यार कितें करपाक लागलें, घुंवळ आयलो. So I went to the hospital Canacona, सीएचसीन गेलो, थंयच्यान म्हाका हांगा रिफर केलो. अशो अशी पाळी फुडें आनी कोणाचेर येवची न्हय म्हणून ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. प्रोबेशन पिरियडाक केन्ना खंयचे सिरियसे कोणूय आहल्यार you have to be so careful. पूण आज असली परिस्थिती आहा, तापसतात पळय भुरग्याची. बट he परिस्थिती आज गोंयांत कित्याक जाता आनी एक्शन हेजेर जातलें की नाय हे आज मागीर तेदूस शिगम्या भोंवताले, मडगांव रेप जाल्ली तेन्ना. आज फातोर्डा एफसी गोवा खेळटाय, सो आज घडये थिंग भोंवतले, हेजी एक्शन जावपाना. सो क्वेश्चन मार्क, एसपी घडये फातोर्डा स्टेडियम राखत जातलो आनी आज एक्शन घेवपा जावपाना. ताबडतोब त्या भुरग्याक इमिजिएट डिसमीस करपा जावो, not suspend, dismiss. सो हें जावपा नाका. तेजी कितें एन्क्वायरी ताका दिवपाक जाय आसली आनी ताका धुकलून भायर उडयलो कित्याक आनी ताका धांवडावपाक लागलो. सो म्हाका दिसता हे पीएसआयचेर तें एक्शन जावपाक जाय, तो तो डिसमीस जावपाक जाय. कित्याक जरी तर आयज ताका संदेशा अशें केलो जाल्यार फाल्यां कोणाकूय कितेंय करपाक जाता. सो I demand, हांव डिमांड करता तेजें तें एक्शन जावपाक जाय आनी तें एन्क्वायरी जावपाक जाय.